हे आता उदीक कसलें येता जाणा तूं? सेफ्टी हेजे ड्रेनेज वॉटर गाणी मारता हांगासर. आनी 8 दीस जाले हे जाला आनी कोणा म्युन्सिपालिटीकूय पडलेले ना, हेल्थाकूय पडलेले ना. आता तुमची भुरगीं येतात? आमची भुरगीं येता सगळे खूब भुरगीं. आता भुरग्यांक भितरसून आता वचचें पडटा गाणीतून. आता कितें जालें जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल तेजे? कोण तरी रिस्पॉन्सिबल घेवन जाय न्हू म्हाजी तूं. मागीर म्युन्सिपालिटी पडलेले ना, हेल्थाकूय पडलेले ना करून तरी. हेजे कितें म्हणटा तूं? हेजे आधी झालं वता घाण मेळ्ळी वास सगळो स्कुलान वाज क्लास भुरगीं मेळ्ळी इस्कॉलार ते दुयेंस जाल्यार कोण पळयतलो सगळे हेजेर. स्मेलींग सी द स्मेल तापन. This is happening from long time. This gutter water coming out. Another problem is people coming from the wrong side. There is a big no entry there, but still people are coming inside on the wrong side. This side? Yeah, this side. Especially bikes. Cars are less, but bikes. Bikes they don't care only. They'll just come straight like this. कितले दीस जाले? कालच्यान एक्चुअली दिसता. तेच्या पयलीं जाला म्हणटा कोण तर. होय. तुमची भुरगीं येता स्कुलाक? होय. So there's a lot of sewage here on this road, and since our children are studying in the school, it's a really big health hazard to them. And if they catch on any diseases, who is responsible for it? Is the government taking the necessary precautions for it, or where is the municipality to look after this health issue over here? Since this is a school area and there are so many children coming to school, I think this situation should be controlled very fast. It cannot be now. This is the third day which is going on here. Our children have to walk through this sewage water, which is even stinking. So you can imagine the trouble and the stress what the children are going through. So how are we parents going to be comfortable in sending our children when there's a health hazard right next to the school? So please, we have a request to please look into this as quickly as possible and solve this problem. Thank you. I'll see you. सेकंड यूट्यूब चॅनल हांव आतां म्हापसा आहा. म्हापसा म्हणजे हांगासर सेंट मेरी स्कूल आहा. सेंट मेरी प्रायमरी स्कूल हांगासर पळय जाला पळय कितें तें. हें आतां स्कुलाचो टायम, स्कूल सुटलेलें आहा आनी पळय कितें जालां तें. हें उदीक खंय पावलां पळय. कितें म्हणटा हेचेर तूं? सामकी घाण जाल्लेली आसा. हें मातशें इमिजिएट क्लियर. गेल्या वर्सा अशेंच जाल्लेलें आनी ताका हांवें सपोर्ट म्हणजे टँकर वाल्याचो नंबर दिल्लो. आयजूय तांकां म्हटलां हांवें मातशें क्लियर. हें उदीक सारकें सकयल पावलां. हें पळय आतां स्कूल सुटलेलें आहा. हांव नको स्कुलानूय ऑब्जेक्शन हाडलेलें. हांगा पेरंट्स सांगतात की 8 दीस जाले. मॅडम हेका हेचेर कितें म्हणटा तुमी? तुमची भुरगीं येता स्कुलाक न्हू? It is so much of it is such a bad thing because children are here and they are having this sting coming out from this place, all sewage. It is so bad for health. I mean the people should really do something about it. थँक्यू. पळय आतां कितले त्रास जाता. आनी प्रायमरी स्कूल हें कितें धाकटी एकटी भुरगीं येता. पळय कशें मॅच जाला तें. पयलेंच हांगासर ट्रॅफीक कोण म्हणटा नो एंट्रीन येता. हे पळय हें उदीक नळाचें न्हू. हे पळय जालां पळय कितें तें. हेच्या फुडल्यान कोड आहा दिसता. कोड हांगासून हो रोड हो. हे हेल्थाचें आदले जलाकार सावथ म्हणटा तें पळय. हें आतां थंय कितें आहा डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्वीस त्यांच्या फुडल्यान चालू आहा. हें चालू आहा बंद आहा. कितें आहा भितर आतां? बंद आहा. हें सकयल येला. हें सब बंद आहा आतां. हें म्हणल्यार कोणाकूच कशें पडलेलें नाका म्हणटा. आतां खूब कडेन आमी दाखयतात रस्त्यांचे. काल दाखयला आमच्या HDFC बँके कडेन. थंयसरूय कोणाक खंयच्या कॉन्सलराकूय पडलेलें ना, कोणाकूच पडलेलें नासता. आतां हांगा हे स्कुला कडेन हें पळय कितें जाता तें पळय. हांगा पळय चलोंक जातालें पळय भुरग्यांक. 2 दीस जाले सर. 2 दीस जाले. 2 दीस जाले का? कोण 8 दीस जाले म्हणटा. 2 दीस जाले. हें चड येता. पयलें बारीक बारीक येतालें.
म्हणजे हेच्या पयलीं जाल्लें हांगासर न्हू? पयलीं जाल्लें सर, पयलीं म्हणजे स्कुलान तुजी भुरगीं स्कुलान येता? ना ना ना, हांव भुरग्यांक हाडटा व्हरता सर. म्हाजें नांव राजू. राजू. हांव हाडटा व्हरता भुरग्यांक सर. आतां ही धाकटी धाकटी भुरगीं आतां तांकां त्या गाडयेनूच येवचें पडटा कितें? मॅडम हेजेर कितें म्हणटा तुमी? हांव एबा आजूच आयला. हांव काय 2 दीस येवकूच ना व्हरपाक. तुमची भुरगीं येता न्हू? हय म्हजे चली. 8 दीस जाले म्हणटा आतां उदीक आसतलें तें. मागीर इट इज आयदर बिल्डींग पीपल शूड सी, अदरवायज मागीर हेल्थाक कंप्लेन करची पडटली की हे उदक येता म्हणून, बिकॉज इट इज द वेस्ट वॉटर, अनहायजिनीक. तें आतां पळय भुरगीं चलत वता हांगाच्यान आनी ते परत स्कुलाच्या हातून वता, सो इट इज व्हेरी अनहायजिनीक एंड वी हॅव टू कंप्लेन अबाउट इट. आतां तुमी स्कुलाक एक कंप्लेन करूंक जाय आतां, कित्याक स्कुलाक खबर आहा, कित्याक खबर आसतली तांकां तेंच्यांनी कंप्लेन केल्या. मागीर सिस्टरी कडेन उलोवचें पडटलें. हय हांव उलयतां. थँक्यू मॅडम. पळय कितें जालां तें मेन कितें मेन हांगा स्कूल आहा कितें म्हणून ताका लागून मेन प्रॉब्लम हांगासर. अशें खूब कडेन आहा म्हापशां सारकें वर्स जालेलें आहा. म्हापशां बाजारा कडेन जाल्यार पळोवच नाका आमच्या. आतां आमी व्हिडियो केल्लेले, हेल्थान तांकां नोटीस दिल्या की 8 दिसां भितर करिना जाल्यार बंद करतले म्हणून. 8 दीस जावन गेले तरी कांय करूंक ना. म्हणल्यार आतां कालच्यान ते मातशें कितें क्लीन करतात. आतां पळोवंक जाय तें कितलें क्लीन जातलें तें काय उरतलें काय ना तें पळोवंक जाय. आतां हांगासून आमी चलपाचें कशें कितें आतां हितरसूनच पांय घालचे पडले. म्हाज्या बरोबर उदय हिरवे आहा. उदय कितें म्हणटा हेजेर तूं? अशेंच आमी म्हाका दिसता वरास 1.5 वरास पयलीं अशेंच हांगासर घाण भायर सरताली आनी आतां म्हाका हांगासर चोखपाताळेन सांगलें की हे खूब दीस जाले हांगाचो कोणाचेर लक्ष ना. जेन्ना हांव शेखर नायक यूट्यूब चॅनला वयल्यान उलयता पळय तेन्ना तेंचें लक्ष येता की हांगा कितें घाण व्हांवता म्हणून. आनी हे घाणीचें उदीक आसा, वास येता अक्षरशा. तेन्ना हांव म्हणटा हे जाता इतले बेगींतल्या बेगीन हें काम करचें. कित्याक हे गोवोरमेंटाक लागून हे प्रायवेट हेतूनसून व्हांवता उदक घाण तें वास येता पळय कसलो. तेन्ना बेगींतल्या बेगीन तेंच्यांनी कोण प्रायवेट आहा पळय सोसायटी आसूं कोणूय आसूं तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन हें काम करचें. नाल्यार हेचेर हेल्थान लक्ष घालपाचो जाता तितलो बेगीन. कित्याक हांगासून प्रायमरी स्कुलाचे भुरगीं येतात. मॅडम हे कितले दीस जाले स्कूल स्टार्ट जालेलें आतां सान आमी पळयलां. आतां दिवाळी वेकेशन स्टार्ट जालेलें आसा. ती मॅडम सुद्दां म्हणटा पळय आतां दिवाळेची आयच्यान इस्कॉल चालू जालें. इस्कॉल चालू जाल्या उपरांत तांकां कळ्ळें म्हणजे ताच्या पयलीं खंय खूब दीस पयलीं व्हांवता खंय. आतां एकट्यान सांगून गेला खूब दीस जाले म्हणपालो. स्कूल आयज कालच्यान पूण इस्कॉल दिवाळेची सुटी सोंपल्या उपरांत लोकांनी सांगलें की हांगासर उदीक व्हांवता. पूण ताच्या पयलीं केन्ना व्हांवतालें तें आमी नकळो. पूण हें अशें जावचें न्हू. हे बेगींतल्या बेगीन हें काम करपाची गरज आसा. अशें लक्ष घालात म्हणटा हांव. हे हेल्थाकूय सांगता कित्याक व्हडलें गरजेचें आसता हें काम करपाचें. कित्याक भुरगीं येतात ल्हान वास मारता. कितले दीस जाले बा वास मारता? कितले आतां 8 दीस जाले हांव पळयता. बरें हो ह्यो आतां 8 दीस जाले म्हणटा म्हणजे 8 दिसां पयलीं म्हणजे इस्कॉल बंद आसलेलें. सुटी आसली दिवाळेची. कितें नाकूय बंद करून येवचेच पडटा बरोबर. पण कितले लोक पळय नाक बंद करून येवचे पडटा. एक्चुअली म्हाकाच वास येता हांगासर. हेचेर लक्ष घालपाचो बेगींतल्या बेगीन गरजेचें आसा. तेन्ना बेगींतल्या बेगीन हें काम करून घेयात म्हणटा हांव. न्हिदून रावनाकात. कितें चल्लां रे म्हापशा मरे सेंट मेरी इस्कॉला कडेन. प्लीज बेगीन हें काम सोंपय तें प्लीज. थँक्यू. उलयता जाले 2-3 म्हयने जावन गेले. अशें नारसेरूच आहा. स्कुलान कंप्लेन बी करूंक नाका. पयलीं कमी आसले ते आतां मातशें सुबेज जाला. ह्या म्हयन्यान सुबेज जाला. 2-3 म्हयने जाले. त्या गाडयेनसून त्या भुरग्यांक वयचें पडटा पळयात. चुरचुरी दिसता म्हाका वायट दिसता. पळयात परिस्थिती पळयात. पयलींचे हेल्थाचे आसले पळय तेच्या कुशेकूच सेंट मेरी इस्कॉला कडेन पळयात लोकांक कशें वयचें पडटा तें. ह्या गाडयेनसून लोक आपल्या घरा वयतले. दिसा नाका म्हणटा हांव. डायगो कितें म्हणटा हेजेर तूं? हे ऑथॉरिटीजांनी मातसो हेजेर दोळो घेवपाचो कित्याक खूब उदीक वयता सगलें घाण जालें आख्खी. आनी स्कुलाच्या भुरग्यांक खूब त्रास जाता येता वयता पळय तेन्ना. सगळे पांय घालून वयचें पडटा कित्याक तांकां तशेंच मागीर बूट घालून वयचें पडटा स्कुलाक. आनी उदीक खूब दीस जाले व्हांवता. आतां शॉ सुद्दां जाला उदकाक हांगासर. मातशें बेगीनूच मातशें काम क्लियर करून घेवपाचें म्हणलें.
अशें आमी एक व्हिडियो केल्लो. ज्ञानप्रसारक स्कूल आहा सकयल ते बी भुरग्यांचेच प्रायमरी स्कूल. ते उदीक व्हांवताले म्हयनो 2 म्हयनो रेमी स्टुडियो कडेन. तेजेर हांवें व्हिडियो करून तेंच्यांनी टेम्पररी केलें. परतें स्टार्ट जालें. ते स्कुलाच्या दारान सारके रावताले आनी भुरगे घाणींतसून पांय घालून तांकां स्कुलान वयचें पडटालें. जंप मारूंक शकनासले ते कितें. ती परिस्थिती हांगा जाल्लेली आहा. सेंट मेरी प्रायमरी स्कूल म्हापसा आल्तीन म्हणटात हांगासर. कितें हेज्या फुडल्यान कोड आहा आनी पयलीं हांगासर आमचे जलगत सावथ म्हणटा ते म्हणजे हेल्थाचें ऑफीस आसलेलें. आतां ते सकयल येला खंय. तेंच्या फुडल्यान भुरगीं येता वयता. कितें म्हणटा हेजेर तूं? हे जावंक जाय बीन क्लियर सगळे टोटल. वास मारता न्हू. वास मारता हय. ताका खूब दीस जाले आसतले. हय खूब दीस जाले. इतलो आतां प्रत्येक पेरंट्सांक त्रास जाता. पळय कितें परिस्थिती जाल्या म्हापशाची. वयता थंयसर असलेंच. वयता थंयसर घाण. वयता थंयसर गार्बेज. वयता थंय रस्ते सारके ना. आतां आमी रस्त्यांचे व्हिडियो करपाक स्टार्ट केल्यात. कितें हांव नको केन्ना कितें सारकें जातलें आमच्या म्हापशा येते. बाजाराक नोटीस येता बंद करतले म्हणून. केदी व्हडली लज आमच्या म्हापशा बाजाराक येते व्हडले. कितें कित्याक लागून सगळे कडेन घाण जाल्या म्हणून. आतां हे आमचे प्रायमरी स्कूल सेंट मेरी फेमस स्कूल धाकटी धाकटी भुरगीं ह्या हितूरसून उदकांतसून गटराच्या उदकांतसून तांकां क्रॉस करचें पडटा. हेका आतां कितले दीस जाले. हांव म्हणटा कोणाच्याच लक्षांत हें नाका म्हणटा. उदीक खंय पावला पळय तें उदीक हांगासून सामकें सकयल पावला पळय. हें उदीक दाखय मातशें उदीक खंय पावला तें पळय. उदीक खंय पावला पळय. आनी शेळो जाला पळय शेळो पळय. खंय पावला पळय. सकयल घरां आहात. मागीर थंयसर पडतो मंजुनाथ हॉटेल आहा. हें आमी लास्ट इयरूय केल्लेलें. तेज्या पयलीं आमी केल्लेलें. हें पळय खंय वयता पळय उदीक. खंय वयर पावता उदीक सकयल पावला सारकें. हें पळय सारकें सकयल पावलेलें आहा उदीक. हें पळय उदीक खंय पावला तें. हां